जेजू बरो घोवळी, हांव ती चुकोन गेल्ली शेळी. जेजू बऱ्या घोवळ्या, जेजू स्वादीक बोलया, सोर्गीतान तूं देंवलोय, सोदूंक म्हाका आयलोय. होय, म्हजो बरो घोवळी म्हाका सोदूंक आयला. पळे हांव ती शेळी, तुका चुकोन गेली. होय, हांव म्हज्या बऱ्या घोवळ्याचो हीण सोडून पयस गेलां. कित्याक लागून हांवें म्हज्या बऱ्या घोवळ्याचो हीण सोडला? म्हाका ताचेर भावार्थ ना देखून, समाजांतलें वायट म्हाका बरें दिसूंक लागलां देखून, हांव पातकाचो गुलाम जालां देखून, हांव वायट वेसनाक सापडलां देखून, संवसार म्हाका भुलयता देखून. जेजू स्वादीक मोगा, सांडलो हांवें तुका, एम कोणा वाट दवरली, पिसाय वोडा धारली. होय जेजू, हांवें संवसाराक बुलोवन दवरलेली वाट म्हाका एम कोणाक पावयता. हांव ती सांडलोली शेळी, संवसाराच्या वंधवण्याक बुल्लोली, तुका सोडून पातकाक वेंग मारलोली. आतां तुवें सोदून काडलोली. तुजो हीण सोडून, होय तुजो हीण सोडून हांव पयस पयस गेलो. इतलो ते पातकाचोच बुडोन रावलो, खोटेपणाच्या खाट्यांनी घुसपलो, शेकी हांव तुजे वेंगेंत पावलो. म्हजो बरो घोवळी म्हाका सांडिना हाची म्हाका खात्री जाल्या, देखून तो म्हाका राखतलो. तो म्हाका कोणाकूच चोरून व्हरूंक दिवचो ना. तो म्हाका आपल्या हिणांत घेवन दार धांपता आनी म्हाका सुरक्षीत सांबाळटा. देखून जुवांवाच्या शिव वर्तमानांत धाव्या आव्यास्वरांत णवे वळींत जेजू म्हणटा, हांव दार. जेजू कसलें दार? तूं पातकाक बुलोवन जेजू कडसरलो पयस गेला. तुका परतून हाडून ताच्या हिणांत भितर काडपाचें जेजू दार. तूं पातकाक लागून सासणीक जिविता कडल्यान पयस गेल्लो. तुका परतून हाडून सासणीक जिविताक भितर काडपाचें दार जेजू. होय, तो म्हजो बरो घोवळी. सुवावाच्या शिव वर्तमानांत धाव्या आव्यास्वरांत 11वे वळींत जेजू म्हणटा, हांव बरो घोवळी. जेजू दुसऱ्या घोवळ्या सारको न्हय. इस्रायलांत 2 तरेचे घोवळी आसले. पयले तरेचे घोवळी जे आपली मेंढरां राखताले, देखून आपली जाल्ल्यान ते तांचो बरो परामर्श करताले. दुसरे तरेचे गोवळी जे दुसऱ्याच्यो शेळ्यो राखताले, ह्या गोवळ्याक तांच्या कामाचे पगार मेळटाले. शेळयो तांच्यो नासल्यो, देखून तांकां शेळयांचें चड पडूंक नासलें. केन्ना केन्ना ते शेळयो विकताले आनी दुडू करताले. देखून असल्या गवळ्यांक इस्रायलांत मान नासलो, तांकां पातकी म्हणून लेखताले. पूण म्हजो जेजू असलो गवळी न्हय. म्हजो जेजू बरो गवळी. म्हजो जेजू म्हजे वेलें पातक काडटा तसलो गवळी. म्हजो जेजू हांव पातकी म्हणून म्हाका विकता तसलो गवळी न्हय, पूण म्हाका राखता तसलो गवळी. आमी पातकाक सापडोन जायते फावटी जेजू कडसुल्ली पयस केल्यात, तरी आसतना तो आमकां सोदूंक येता. देखून जुवांवाचें शिव वर्तमान धावो आवेस्वर धावी वळ आमकां अशें सांगता. थंय जेजू म्हणटा, हांव आयलां तो तांकां जिवीत मेळचे खातीर. पातकाक लागून सांडलेलो म्हाका सोदून काडून ताणें म्हाका नवें जिवीत दिलां. तो म्हजो बरो गवळी, हांव ती चुकोन गेल्ली शेळी. इतलो तेंप तुजे कडसुल्लो पयस रावन पासून, पातकाक रेवडलेलो आसून पासून तूं म्हाका नांवान वळखता. केदें व्हडलें भाग म्हाका तुजे असलो बरो गवळी म्हाका मेळूंक.